Isaiah chapter 48 verse 17. सरेस्पोर तुजो सोडवणदार, इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, हांव सरेस्पोर तुजो देव, तुज्या फायद्याचेर तें हांव शिकयतां, तुवें चलोवंक जाय ते वाटेन तुका चलयतां. Second King chapter 5 verse 1 to 14. आरामाच्या रायाच्या सेनापती नामाना ताचो धनी मानान आनी गौरवान लेखतलो, कित्याक ताचे उद्देशी सरेस्परान लोकांक जैत दिल्लें. तो एक वीर मनीस, पूण तो कोडाच्या पिडे वरवीं कश्टतलो. आरामगारांनी एक फावटी इस्रायलाचेर दाड घालून थंयचे एक ल्हान चलयेक धरून हाडिल्ली. ती नामानाच्या बायलेची साकण जाली. तिणें आपल्या धनिनीक म्हळें, म्हजो धनी समारियाच्या प्रवाद्या मेळोवंक गेल्लो जाल्यार तो ताचें कोड बरें करतो आसलो. नामानान वचून आपल्या धनयाक सांगलें, इस्रायलांतली चली अशें आनी अशें म्हणटा. नामान आपल्या घोड्या आनी रथा सवें आयलो आनी एलिशाच्या घराच्या दारा मुखार रावलो. एलिशान ताका सांगून धाडले, वोस आनी जोर्दनान 7 फावटी ना आनी तूं नितळ जातलोय. पूण नामानाक राग आयलो आनी तो थंयसो गेलो म्हणून तो म्हाका मेळोवंक भायर सरतलो, हांगा उबो रावन सरेस्पर आपल्या देवाचें नांव उलो मारतलो, पिडा लागलेल्या सुवातेर आपलो हात भोंवडायतलो आनी अशें कोड बरें करतलो म्हूण हांवें चिंतलें. दामास्काच्यो न्हंयो अबाना आनी फारफार इस्रायलाच्या सगळ्या उदका परस चड बऱ्यो न्हय गाय? तातूंत न्हांवन हांवें नितळ जावं येत न्हय? अशें रागान बरोवन तो भायर आयलो. पूण ताचे सेवाक ताचे सशीं आयले आनी ताणें ताचे कडेन उलोवन म्हळें, बापा, प्रावाद्यान तुका हाचे परस चड कश्टाचें कांय करूंक सांगलेलें जाल्यार तूं तें करिनासतना रावतोय. तर आतां ताणें तुका ना आनी तूं नितळ जातलो म्हूण सांगलां देखून हें आयकून तो जोर्दनान देंवलो आनी देवाच्या मनशान सांगलेल्या प्रमाणे 7 फावटी न्हंयत बुडलो. ताचें आंग एका ल्हान भुरग्याच्या आंगा परी जालें आनी तो नितळ जालो. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. Psalm chapter 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना ना. इस्रायलाचो राखणो निदाना झेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. धनी तूं या सृष्टेचो.